आज आम्ही स्टफ्ड कॅप्सिकम स्टर फ्राय कश करचें पळया. या रेसिपी दोग जाणां पावता. सिजेल बटाटो स्टफ घालून करचे आसा, बट आज आम्ही सिंपल जेवण 15 मिनट भितर कश करचें म्हणून पळया. 1 कप बैनचाणो सना उजेरी 1-2-3 मिनिट भाजून घेवका. ताचे कलर चेंज जाता आणि पटपट म्हणून शब्द येता. तेन्ना गॅस ऑफ करून एक प्लेटार हितून घेवन तेने मुछो सोड्या. तांचे वेळार 4 कॅप्सिकम हाका बी उण आसा आणि पोळाच्या चिकेच दीक आसा. ताच्या वयच्या स्टेमा लागी माती काण घेवन बी काण घेवन एक अर्ध टीस्पून मीठ घालून सम बरसून 5 मिनिट बगलेन दोन घेवया. निवली नंतर बैनचण्याचे साले काण घेवन मिक्सीन तू लनाची वाटून घेवया. ताका 1 टेबलस्पून आमचूर पावडर, अर्ध टीस्पून हळदी पिट्टी, अर्ध टीस्पून कश्मीरी मिरसांगे पिट्टी, 1/4 टीस्पून थीक मिरसांगे पिट्टी, 1 टीस्पून कोथिंबीर पिट्टी, अर्ध टीस्पून जिरे पिट्टी आणि 1/4 टीस्पून मीठ. हाजी कंप्लीट लिस्ट हांव ह्या व्हिडिओच्या लास्टाक दिला. बाउल धुवन घेवन त्या पिट्ट्यात कॅप्सिकमा भितर स्टफ करून घेवया. कितली जाता तितली पिट्टी स्टफ करून घेवन भरलेली पिट्टी फंड घालतना घालून घेवया. 2-3 टीस्पून नारळाचं तेल घालून घेवन स्टफ केलेलं कॅप्सिकम धुवन घेवन अर्ध कप उदक घालून सन्ना उजेरी 3-4 मिनिट भाजून घेवया. हे आता 4 मिनिट नंतर एक साइड लायक भाजून आयला तशीच पुरो कॅप्सिकम गुंडून घेवन थोडे उदक फापून आनी एक साइड भाजून घेवया. हे सन्ना उजेर करचें. रेडी जालें. हे स्टफ्ड कॅप्सिकमात शीत आनी दही ओटू घेवन सर्व करें. आमचे वासरीक सब्सक्राइब करें. वीडियो पर इष्ट जाल्यार लाइक करून शेयर करें. थैंक यू. बाय. टेक केयर.